देवा तू पवित्र, तू सगळंच पवित्र. तू पवित्र देव. हे वेळार तुझ्या पवित्र देवाचेर नदर घालून तुझी पवित्रहाय नियाळो हांव पुरतो न्ही. हांव पुरतो न्ही. सूर्याची किरणां, सूर्याची किरणां चंद्रिमाचेर पडटा. आनी चुंद्रीम काळोखान पसळटा. तूं मोसो सूर्या, तुजो प्रकाश आनी परसोड म्हजेर पडूं दी. तूं पवित्र देव, तुजी पवित्राय म्हजेर फांकू दी. आनी तुजे भशेन हांवूय बी पवित्र जावं दी. Be holy as your God is holy. तुमचो देव पवित्र, तशी तुम्ही पवित्र जाया. तुझी पवित्राय पळोवंक हांव पुरतो न्ही. तरी आसतना तूं पवित्र देव, तुका पळोवंक हांव सुद्दां. तुजी पवित्र काय मुखार हांव सासंगी पडटा. तुजी देवा मुखार हांव सासंगी पडटा. जेन्ना पवित्रपण तुजें हांव पळयतना, तुज्या उपकाराची नदर लायता. म्हजे वंदावणे पयस जाता तुजेच मुखार. संतोष म्हाका भोगता येवंक तुजे वेंगी. म्हज्यो कुश्यो सुपून जाता तुज्या एकवटाच्या आसरेन. म्हजे वंदावणे पयस जाता तुजेच मुखार. नमस्कार तुका करता हांव दुनिया. तुमच्या कारण नमन करूं तुका. नमस्कार तुका करता दुनिया. तुमच्या कारण नमन करूं तुका. आमच्या हात उबारया, देवाक सांगया, देवा म्हज्या रुसणारा हांव तो पवित्र. म्हाका तुजें बोळ दी. ह्या हात उबारता आसतनाची पवित्राय, उजवाड तुजी घोटाय, तुजे पवित्र आत्म्याची देणी आनी फळांनी म्हाका, म्हज्या कुटुंबाक, म्हज्या शेजाऱ्याक, म्हज्या देशाक, पिडीत सांपडलेल्यांक, आडकोळींक, ह्या त्या प्रश्नांक फुडो करतल्यांक बरोबर तूं राव.
बरोबर तूं राव दुनिया. आमकां तुजें बरें दर्शन दी देवा. आमकां तुजी वाट दाखय देवा. Namaskar Tuka Kurtau dunia Au cakara Noman kurung duka Namaskar Tuka Kurtau dunia Au cakara Noman kurung duka. Hale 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 hale. Hallelujah, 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 hallelujah. Thank you, Jesus. Praise Jesus. We worship you, O God. We worship you, O God. Hallelujah, I worship you. I worship you. The reason I live to worship you. I worship you. The reason I live to worship you. Namaskar Tuka Kurtau dunia cakara Noman kurung duka. Namaskar Tuka Kurtau dunia Noman kurung duka.
Lord. Hallelujah. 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 बाबडीनो काल आमी नियाळ केलो कित्या विशीं Aista. इश्टा विशीं युअर फ्रेंड आमिंगूस आमींग दुमींग तांचो काल आमी उडगास केलो आनीक ह्या आमिंगा सवें वर आमचे पेल्या सवें व आमची सवें कसो आमी मोग दाखोवचो कसो आमी हुस्को घेवचो कशी भाशेन आमी आमच्या पेल्याक आदार दिवचो कशी भाशेन आमच्या फ्रेंडाक सवें आमी आमी ते इश्टागूच सांबाळची हे खातीर ल्हानसो आमी इग्न्यार करता तो म्हणल्यार दयाळ्यो कोरण्यो कितें म्हणटा आमी दयाळ्यो कोरण्यो दयाळ्यो कोरण्यो दोन भाशेन आसात कसल्यो त्यो आत्म्याच्या फायद्याच्यो आणि कुडीच्या फायद्याच्यो. आत्म्याच्या फायद्याच्यो आनी कुडीच्या कुडीच्या फायद्याच्यो ह्यो दयाळ्यो कोरण्यो कित्याक करूंक जायो ह्यो दयाळ्यो कोरण्यो कित्याक करूंक जायो ते आमकां पवित्र पुस्तकान मेळटा पवित्र पुस्तकान मेळटा उक्तें करुया मॅथ्यू चॅप्टर 25 वर्स 40 मॅथ्यू चॅप्टर 25 वर्स 40 मातेवाचें शुभवर्तमान 25 वळी 40 हांगासर आमकां मेळटा कित्याक आमी दयाळ कोरण्यो करूंक जाय कित्याक हांव भुकेलो पूण तुमी म्हाका जेवंक वाडले ना. आमी तर जेजू भुकेलो आमचो भाव भुकेलो आमचो पेलो भुकेलो आमचो इश्ट भुकेलो पूण ताका आमी जेवंक दिले ना जेवंक वाडले ना. वाडलें ना मातशें लायट घालताय हांव ताणेलो पूण तुमी म्हाका पिवंक दिले ना. वारसूर कसो आयलो पूण तुमी म्हाका बिराड दिल्ले ना. विंगडो जाल्लो पूण तुमी म्हाका न्हेसूंक दिल्ले ना. बिडेंत आनी बोडकोनींत पडलोलो पूण तुमी म्हाका भेट दिली ना. त्या वेळार ही ताका जबाब करून विचारतली सायबा केन्ना म्हूण आमी तुका भुकेलो ताणेलो वारसूर वो विंगडो जालो पिडेंत वो बोडकोनींत पडलोलो पळोवन तुजी चाकरी करूंक ना. तेन्ना तो तांकां जाप दिवन म्हणटलो हांव तुमकां सच सांगता ह्या ल्हानांतल्या नाना मदल्या एकल्याकूय जें कितें तुमी करूंक ना तें तुमी म्हाकाय करूंक ना. आनी ही सासणाचे कास्तीक वेतोली पूण देवाक मानवलोली मनशां सासणीक जिवीत भोगूंक वेतोली. ओके म्हणटरी हे देवाची उतर जेजू कितें सांगता जें तुमी म्हज्या ल्हानाच्या ल्हानाक केलें तें म्हाका केलें. तें कोणाक केलें म्हाका जेजू केलें. जेजूक आयज आमच्यान जेवण वाडूंक जायना जेजूक पूण तुमच्या घरांत जाणटे आसात पिडेज आसात कोश्टांक सांपडले आसात कोण घडये जेवण हाडना त्या ल्हानाक तूं जेवण वाडटाय म्हळ्यार तूं कोणाक वाडटाय जेजू. हालेलुया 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 Hallelujah. हालेलुया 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 Hallelujah. हालेलुया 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 हालेलुया. प्रभावणीनो आत्म्याच्यो कुडीच्यो सात आमकां ह्यो गरजो आसात. सात भाशेन आमच्या पेल्याक आमच्या इश्टाक आमच्यांनी कितें दिवं येता आदार. पेलो म्हळ्यार कोण पेलो म्हळ्यार कोण आमी उलयना तो हा सगळी आमी सगळी पेलो म्हळ्यार कोण दुसरी मनशां पेलो म्हणल्यार कोण गरजे सांपडला तो सजमल्या न्हू कोण गरजे सांपडला तो म्हजो
पेलो सजमल्या पेलो म्हळ्यार आम उलयना तो न्हू च्या पिताय तो न्हू पेलो म्हणल्यार जो कोण गरजेक सांपडला फ्रेंड म्हणल्यार कितें इ पेलो आं इस फ्रेंड म्हणल्यार सागे तूं ताका वळखता तूं एका वळखता तुमी एकामेका वळखता एकामेका आदाराक गरजे सुखां दुखां एकामेक शेअर करतात ते पेलो म्हणल्यार फ्रेंड न्हू पेलो म्हणल्यार कोणूय वाटसर जावं येता कोणूच जावं येता पेलो म्हणल्यार जो कोण गरजेक सांपडला सांपडला तो इवन तुजो दुस्मान तुका केंटा तोय बी तुजो पेलो तो तुजो दुस्मान न्हू तो तुजो दुस्मान न्हय तो तुजो कोण पेलो. हिस्ट्री बी न्हू कोण पेलो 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 म्हळ्यार कितें करूंक जाय तुवें ताका आदार दिवंक जाय जेन्ना तो बॉब मारता जेन्ना तो ताका गरज पडटा त्या वेळार आमी ताका कितें करूंक जाय आदार दिवंक जाय हालेलुया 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 पहिली वोस जेजू सांगता ते भशेन आतां आमी देवाचें उतरां आयकलां मॅथ्यू चॅप्टर 25 वर्स 40 पहिली वोस जेजू सांगता भुकेल्यांक जेवण दिवचें कितें भुकेल्यांक जेवण दिवचें भुकेल्यांक जेवण दिवचें पण थोडे कितें म्हणटा जाणा काम करूं सोदिनात कितें करूं सोदिनात काम कितें मेळटा आयतें जेवण मेळटा जाल्यार काम कित्याक करुया वतान कित्याक टेन्शन घेवया कोण ना जाल्यार कोण जेवण हाडून दिताच हें बी अशें न्हू जायत जाणांक ह्या हितून कोण पण गरजेक सांपडला ताजे जेवण ना ताजे वावर करूंक जायना ताका वावर ना ताका जेवण दिवचें न्हू ताका कितें दिवंक जाय कितें दिवंक जाय कोणाक वावर ना ताका जेवण दिवपाचें वावर दिवपाचो वावर वावर दिवपाचें कोणाक पळय कोणा कडेन वावर करूंक जाता ताका कितें दिवपाचो वावर वावर जाय जाणां आमचे अशीं येतात फादर काम ना ताका लागून मातशे पयशे आहले फादर काम ना पयशे आहले अरे बाबा काम ना मरे हांव काम दिता तुका रावता तूं ना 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 फादर ना ना म्हणटा आनी पळ काडटात म्हणटा हांकां काम करूंक जाता पूण हांकां काम करूंक असलें जेवण न्हू देवाचें उतर सांगता जो काम करिना ताका जेवपाचो अधिकार ना जाणें काम केलें ना ताका जेवपाचो अधिकार ना ना तुवें काम करूंक जाता तें काम कर आनी कितें कर जेव हालेलुया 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 हालेलुया. पण बाबा न्हू कोणा कडेन जेवण काम करूंक जायना ताका कितें दिवंक जाय तो पेलो कोणाक काम ना ताका जेवण न्हू ताका कितें दिवंक जाय काम काम जायत पडे हांव उरगास करता तो म्हणल्यार असल्या मनशांक न्हू काम करूंक घडटा तांकां काम दिलें ना वो ते काम करिना जाल्यार न्हू तुवें ताका जेवण एक दीस दितलो सदां तांकां कोण पुसतलो तुवें तर वावर केलो दिसा दिसपडो एक रात जोडपाचो सदां तुजें कितें करूं येता जेवूं येता बरें आतां दुसरें एग्जाम्पल दिता तें म्हणल्यार बाबणू जाय जाणां गरोवपा वयतात कितें करूं वयतात गरोवपा वयतात तूं गोरोवन कितलेच लोकांक नुस्तें पावयतलो ना जावचें ना सदां म्हणटरी कितें करूंक जाय कोणा कडेन गरोवपा पड जाता तेच्या हातान कितें दिवपा जाय नुस्तें न्हू कितें दिवंक जाय गरांटी गोरांटी दिवंक जाय सदां गरोय आनी जाय तितलें नुस्तें काड हाड आनी हा आनी केन्ना गोरांटी दिल्यार तेकाय धाड तूं गोरें सदां कितल्या मनशांक नुस्तें दिवंक शकता जाता केन्ना एक चुकोवन दिलें सदां तूं गोरें नुस्तें येतलो पूण जाय जाणांच्या हातान जेवणा खाणा खातीर तांकां गोरांटी दिवपाक जाय तांकां वावर दिवपाक जाय हालेलुया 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 बाबा न्हू जाय त्या भुरग्यांक बी कितें करतात जाणा तेंचे एक दोळे काडटात भुरग्यांक किडनॅप करतात थोडे पाटी आवय बाबूय काडटात हांवें हें केलां ते भाशेन आवय बाबूय भुरग्याचो दोळो काडटात
कित्याक जाणा ही मागीर सुशेगाद घरा कडेन बसतात आनी भुरग्याक कितें करून दवरता तूं भीक मागून दवरतात थोडे भुरग्याचे दोनी दोळे फोडटात आवय बापूय दोनी दोळेच फोडटात आनी भुरग्याक वतात आनी माकी दिवन दवरून वयतात आनी मागीर परतून हाडून वयतात भुरग्याची गरज पडली ना भुरगे नाका तांकां कितें जाय पैसे पयशे देखून बाबड न्हू भुकेल्याक जेवण दिवचें जाचे लागीं वावर करूंक जायना ताका कितें दिवचें जेवण आनीक सांग म्हजे इगोजीन जायते पाटी म्हाका जायत त्या तोपी घातल्या एकान दोनूच न्हू आनी फाल्यां तूं रेतीर कोत्ता न्हू ते आनी सांगतात जाय जाणांनी आनीक सा कोण आयलो आनीक म्हणलो हिंदी उलोवपाक लागलो खाने को कुछ नहीं म्हण लागलो खावपाक 4 दीस जाले म्हणलो जेवण ना मागीर तेन्नाच कोणें म्हाका बरी सामोसा आनी पॅटिसां हाडलीं हांवें म्हणलें चल 4 दीस हांव सदांच जेवतां एक जेवनी हांव न्ही सकाळीं म्हणल्यार ब्रेकफास्ट आनी हांवें ती सगळीं पॅटिसां आनी सामोसा काडल्यान दिल्यो आनी हांव भितर गेलो पयशे मागताले पूण पयशे दिवंक ना मागीर भितर गेलो आनी परतून आयलो आतां म्हाका कितें तरी तयार करूंक जाय न्हू ब्रेकफास्ट तेंका दिलो म्हणटा हांवें कितें तरी तयार करूंक जाय वचून थिंग पयलें जाल्यार एक गार्डनाक एक पॅकेट पयलें हांवें अरे हें पॅकेट हांवें दिल्लें तेंच न्हय मरे चुल्या ती सगळीं पॅटिसां आनी सगळीं सामोसा गार्डनाक शेवटून मारल्यात मागीर हेंकां कितें करपाचें अरे हांवें नासतना कोणाक हेंकां दिल्यात आनीक हांवें दिल्ल्यो काडल्यान सगळीं पॅटिसां आनी सामोसा खंय मारल्यात तूं गार्डनान शेवटून मान गेले पण ही बुकेल्यात तूं ना ही बुके ना ही मोदरेल्यात हां असल्यांक न्हय बाबडे बुकेले जायत जाण आसात तांकां तें असले मोदरेल्यांक न्हू कोणाक जेवण दिवपा जाय बुकेल्यांक आनी जें कांय ना तांकां जेवण दिवंक जेजूची पयली दोयाळ कोन्नी बुकेल्यांक जेवण दिवचें हालेलुया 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 बाबडो कसलें फंक्शन आहा जाल्यार उडगास करात गांवांतले कोण आसतलीं ज्या अनाथान कोण तरी आसतलीं तांचो उडगास करात कोणाच्या नांवान देवाच्या नांवान तांचो उडगास करात तेच बरोबर न्हू जेवण केन्नाच पिड्यार करचें न्हू ही आज्ञा मनान धरता आसतना जेवण केन्नाच पिड्यार करचें न्हय भुरग्यांनो आयकात केन्नाच जेवण पिड्यार करूंक जायना केन्नाय शीत इल्लें लेगून भायर उडोवप म्हळ्यार पातक हे आमच्या भारतान आमच्या देशान कितलो लाखांनी लोक तांकां दिसाक 2 जेवणां मेळनात एकूच जेवण देंपारां जेवलें जाल्यार सांजेक आनी सकाळीं जेवण कांय भुरगीं जाय तीं भुरगीं त्या कोसेच्या धोब्यांनी जेवण काडूंक वेतात थोडी फावटी जेवण काडूंक ही सुणी दुकरां दिनात कितलीं भुरगीं जेवण काडना सावन देखून जेवण रांदता आसतनाय बी जाय तितलें रांद जेवता आसतना बी जाय तितलेंच जेव पूण जेवण पिड्यार करचें न्हू हें पातक हांवें जाय तें जेवण रांदलें हांवें जाय तें जेवण पिड्यार केलें कोणाचें केलें तुजें केलें तुवें वाऱ्यार रोयल्लें तें तुवें पिड्यार केलां ते जेवणाक कितले मनीस उपाशी उरले कोणाक लागून तुका लागून तें जेवण समज तुजे लागीं जेवण चड आसा कोणाकूय दी पूण थोडे भिरांत दिसता कोणाक दिवपाक कितें जाता कित्याक भुकेल्यांक ती जेवतलीं बरें मागून पूण मोदरेल्यांक ती जेवचें ना ती तुजी 12 ब्रेसां 13 शुक्रार कोत्तलींच कोण मोदरेल्यांक ती भुकेल्यांक ती न्हू प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड हालेलुया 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 जाय ते पाद्री माद्री जाय तो लोक असे भुकेल्यांक जेवण वाडटात
लास्ट कोवीड पिडे वेळार हॉस्पिटलान जेवण घेवन कोण ना कितलो लोक थिंगा जेवण रांदतात आनी तेंका जेवण हाडपाक कोण ना कोणी पयशे नात कोणी भिरांत बाबणो अशे मनशाची देवाचो आशिर्वाद हालेलुया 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 दुसरी कुडीच्या फायद्याची कोरणी कितें जेवण दिलें मागीर कितें दिवंक जाय तानेल्यांक पिवंक दिवचे तानेल्यांक पिवंक दिवचे तानेल्यांक पिवंक दिवचे व्हडल्यान तानेल्यांक पिवंक दिवचे तानेल्यांक पिवंक दिवचें बाबा न्हू आमकां गोंयकारांक तितली बरी संवय ना हांव एक दिसाक राजस्थानाक गेलो आनी थिंगा सगळ्या घरांनी अशे वाटे रस्त्यार लेकून रस्त्यार न्हू रस्त्यार लेकून मडके भरून दवरतात मातयेचे मडके आमी आदीं गुलगुलेत म्हणटाले वो कोंबो म्हणटाले ते कोंबे गेले आनी त्यो कोंबये गेले आसतल्यो न्हू आतां फ्रीज येयल्यो फ्रीज माल फ्रीजितलें उदक बी बरें न्हू माल पडटा ती आमगे फ्रीज आमगे ती फ्रीज आमगे जाण्टेल्यान सोदून दवरली खंयची फ्रीजी कोंबो मडको म्हणटरी बाबा न्हू अशें रस्त्यान वेता आसतना हांवें पळयलें खंयचे शॉपार तूं भितर सरशी शॉपाचे भायर बरो तेंगे बरे डिजायन ते बरे मडके ते उदक भरून दवरतात उदक भरून दवरतात आनी थंयसर हें आसता पिवपाक कप आसता सगळ्या शॉपांनी अशें रस्त्यार बी जायते कडेन आतां आमचे ते रस्त्यार आमी इल्लें नळा उदक पीत म्हळ्यार ना आमगे नळा उदक काबार जातलें ना ही दयाळ कोरणी तानेल्यांक पिवंक दिवचे तानेल्यांक पिवंक दिवचे थोडे ओगी रावले तानेल्यांक पिवंक दिवचे पिवंक दिवचें हें उदक आमी हाडलो ना बाबा न्हू तें बील घोडे फारीक कोत्ता जाय पूण तानेल्यांक पिवंक दिवचें म्हाका उडकास येता वेळार सांत दिसता हांव ह्या आयलंडार आसलो सुमार 4 वर्सां थिंगा एक दवंडो म्हण आहा कितें म्हणटा दवंडो दवंडो म्हणल्यार कितें दवंडो म्हणल्यार एक जागो थिंगा तुवें आतां समज कितें करताले ते आदीं माथ्यार मारून तांदूळ भात सगळें कितें करताले वताले गाडयो नासल्यो म्हणटरी दवंडो म्हणटो ते पोताक आनी हे पोताक मोदें दवंडो म्हळ्यार दवंडो कितें म्हणटा तुमी आं मागीर तें हें माथ्यार पळय आहा तें तेजेर दवरप आं तेजेर दवरप आनी मागीर तकली मातशें जागे घालप आनी दवंडो 3 कामांक लागून आसतालो ते म्हणटा अजून त्या गांवांक ते जाग्यार नांव आहा दवंडो दवंड्यार थिंगा 3 कामां आसतालीं एक हे दवंड्यार खंय बरी पेज मेळटाली पेज भोत्ताले कोण तर पेज कोत्तालो आनी ते दवंड्यार धुवतालो कोणाक वेता आसतना भूक लागली आनी बरें हाऱ्याचो तोराचो धुवताले म्हणटात ते थिंगा ते दवंड्याचेर थिंगा बुडकुलें घातली पेज बंद केली दवरली आनी आयदन सगळें दवरलें कोणाक पळय भूक लागल्या ताणें ते दवंड्यार तें माथ्या वयलें कितें करप ते दवंड्याचेर दवरप मागीर भूक लागलेले पेज हाऱ्याचो तोराचो खावप आनी मागीर थिंगा एक आनेक आयदन आसतालें उदकाचें तान लागल्या जाल्यार उदक पी आनी कोण दवरल्या कोणा खबर ना कोण दवरतालो खबर ना पूण लोक दवरतालो आनी कोण जेवलो आनी कोण ना जेवलो ना मागीर तो बुडकुलो पोतून चेंज करताले आनी ही भाशेन आदलो आमचो लोक ही बायबल ही देवाच्यो हे कुडीच्यो आत्म्याच्यो कुडीच्यो दया कोरण्यो पाळटलो हे आमच्या पुर्वजां खातीर देवाक आर्गां दिवं म्हणया हालेलुया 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 पाहून आतां आमी चामटे आनी इमटी आतां आमी चामटी आनी चामटे आनीक नॉट हॅपी कित्याक हॅपी ना कित्याक भलायकी ना हे चामटी आनीक इमटी देखून
ती भाडी कोणा भाडी जेवन वचनी कोणूय जेवन वचनी कोणा ताण लागलेल्याक देवान सांगला उदक दी म्हूण आतांची खबर सांगता हांव आतांची खबर सांगता एक साक सुमार 8 दीस उदक ना जालें कितले दीस 8 दीस आनी सगळ्यांची 8 दीस म्हळ्यार सगळ्यो वरली टँक्यो कितें जाल्यो हाली जाल्यो आनी मागीर कितें सोदूंक वचचें पडलें बांय बी पुरयले आमी तुमचे ते पिड्यार गेले ते पयलीं म्हाका दूख भोगता एक वेळा आमचे बांयत हांव वचपी ती बांय चिकोल काडपी ते बांयचें कोट्ट्यान उदक भरून वयर काडपी कोट्ट्यान बांयत वचून आनी ती आमी ते नितळ करपी आयज ते भोंग तेंचे गार्बेज सगळें पिडयल्लें आहा आनी थोडी बांय पयल्या बरें वाव हे गांवांत कितें तरी पुर्वजांनी दवरलां कितें तरी हे लोकांनी सांबाळून दवरलां मागीर बांयचे आतां लोक बांयचें उदक सुद्दां भोंवतात आमचे चामट्या हिमट्यांनी कितें केलें जाणा बांय काडलें आनी नेट बसयलें आनी लॉक मारलें कितें वतात म्हणून उदक वता म्हणून हाल्या काळार लोक थिंगा व्हरून दवरताले आनी आतांच्या काळार चामटे हिमटे कितें करतात बांयचें उदक येयलें व्हरत म्हूण पयलां ताका लागून आमी खुशाल ना हालेलुया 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 देवाचें उतर कितें सांगता तें आमी आयकुया हे चामट्यांचे हिमट्यांच्यो खबरो नाकात कोणाच्यो खबरो जायो कोणाच्यो खबरो देवाची खबरो पळोवया मार्क चॅप्टर 9 वर्स 40 मार्क चॅप्टर 9 वर्स 40 मार्कुची शुभवर्तमान 9 अवेसूर वळी 40 तर आमचेर आड नान ती आमच्या भागा आसात कितें म्हणटा ओके मिस्टेक जालें आसा थिंगसर तुमी म्हज्या ल्हानांतल्या एक उदकाचो पेलो बोर लेगून उदक 9:41 ओके हांव तुमकां खरेंच सांगता तुमी क्रिस्ताची पाटलावजारा म्हूण कोणूय तुमकां एक पेलो बोर उदक पिवंक दितीत जाल्यार तांची मजुरी तांकां मेळनासतना उरची ना सच म्हणल्यार न्हू कोणूय हांव जेजूचो पाटलाजार कसो कोणाक तानेल्याक एक उदकाचो कप भरून उदक लेगून दिली जाल्यार हाची मजुरी तुमकां मेळ्ळ्या बगर एक उदकाचे कपाची मजुरी आनी एक कळशीभर उदक दिल्यार कितलें जालें व्हडली मजूर जाली हालेलुया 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 उदक दिता आसतना बाबा न्हू वखदय बी दिवचें कितें दिवचें पूण जाय जाणां नाडटात हांव म्हाकाय नाडला जाय जाणांनी आनी आतां हांव जाणा ती म्हाका नाडटात म्हूण हांव जाणा ती म्हाका नाडटात पूण देवा चल आसूं आनी एक साक कोण अशीच आयली आनी म्हूण लागली फादर दोतोरान रिसीव दिला पूण पयशे कितें करपाक वखद हाडूंक आनी हांवें काडलें म्हणलें वच चल कितले जाय व्हर आनी गेली रोखडाच 3 दिसांनी परतून आयली फादर वखदाक कितें जाय पयशे जाय अरे ही नरी बायलो पळय 2 दिसां फाटीं येयली ती तिका खबर ना तोच फादर म्हण तो परतून हांवें ते रिसिवाक चोयलें हांव रिसीव घेवन येयला केदोन गेलो गे म्हणलें तूं दोतरागेर ना म्हळ्यार 4 दीस जाले म्हळ्यार दोतरागेर गेल्यार रिसीव घेवन येयला 2000 वर्सां पयलींचो तो एक 10-20 वर्सां आदलो रिसीव घेवन येयल्या आनी सांगता कालूच दोतरागेर गेल्ली म्हूण बाबा न्हू अशी थोडी फाट फटयतात आनी मागीर बरें दिसना बरें दिसना पूण बाबा न्हू तुजें लागी घडटा बाबा ह्या बाबाक हे भयणीक वखद हाडूंक जायना आनी देवान तुजे लागी तर कितें दिलां तुका जाता जाल्यार ते वखद हाड दी वखदां पयशे नाका हांव आयकलां की म्हाका जाय जाणां वखदां म्हणून फटयला त्या खातीर आतां हांव रिसीव दी म्हणटा हांव हाडटां रिसीव दिनात फकत पयशे दी म्हणटात अरे बाबा तुजे लागी वखद हाडून पयशे ना हांव तें वखद तुका हाडून दिता ना भायले घे तें भायले आहलें म्हणलें वखद घे आनी भायले वरांनी दी ना फादर वखद नाका पयशे दी हांव हाडटां
एजवत कितें जालें वखद नाका कितें जाय वोय जाय जाण आमी इतले शिकून आमकां फटयतात ते फटोवन घेयनाका कोणाक वखद हाडूंक जाय तुजे लय देवान दिला जाल्यार ताका वखद दी हालेलुया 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 एक सुवय कर एक बरो मडको घे बरें उदक तापय आनी दुय आनी तो मडको घरा बारा दवर कळ्ळें न्हू पूण थोडी बुरशेपण करता ताका बरें दिसना थोड्यांक ते बाबा तोंड बी लायतात आनी बुरशे करतात आनी थोडी भिरांसता पिलो उरलो उदक तितून घालीत म्हणून तशी थोडी बुरशेपणां करतात कोणा घरान येयले पयलें तोंड बायलें उदक दी पिवपा एक ग्लास बरें नितळ उदक दी वखद तें जाणा तुमी उदक वखद म्हण जाणा तूं हाय उदक पिना जावन जाय जाण त्रासां पडटा आमी सगळीं चडशीं दुयेंसां 99% दुयेंसां जावपाक कुडीक आनी आत्म्याक एका मनाक कितें उदक कोणें जाता पयर हांवें तुमकां सांगलें जेन्ना उदक ना तेन्ना जमीन कितें जाता शेताची जमीन कितें जाता तशी आमची भितर घडटा म्हणून आमकां बोगोर उदकाची गरज हालेलुया हालेलुया सॉफ्ट ड्रिंकाची गरज ना सॉफ्ट ड्रिंक इज इक्वल टू सॉफ्ट डेथ सवका मरण तें आनी आमी डायबिटीज आनी ही ती दुयेंसां जाता आनी वखदां बसूंक मोत्ता आनी ते आमकां सॉफ्ट ड्रिंक दिल्ले मनीस ते करोडपती जातात जाणा तुमी आनी आमी गरीब आसले ती गरीबूच उरता सॉफ्ट ड्रिंक न्हू सॉफ्ट ड्रिंक हें वखद हें उदकूय न्हय एक एसीड एक पॉयजन तुमी पळय म्हणलेलें तें कितें तें मातशें सुदार हांव नको कितल्यान सोदलां तें म्हणटरी दुसरी जाली तानेल्यांक पिवंक दिवचे तिसरी कितें वाटसुऱ्यांक बिराड दिवचे वाटसुऱ्यांक बिराड दिवचे तेजे पयल्यान म्हणया विंगड्यांक नेसूंक दिवचे भावण न्हू विंगड्यांक न्हेसूंक दिवप हें गरजेचें जायतो लोक आसा तेंकडे न्हेसोंक ना पूण तांचे लय न्हेसोंक ना पूण आमचे लय आहा ते आमी पिड्यार करतात आमचे लागीं आसा ते पिड्यार करतात इतलो लोक विंगडो आसा तांकां आतां वत बी कांय लागना तें कातूय जालें तेंगे कितें आंगाचें बाबा न्हू विंगड्यांक न्हेसूंक दिवचें बाबा न्हू विंगडे तांकां दिन कितें मेळटा हांवें म्हजें सांगलें तांकां हांवें दिलें खावपाक पूण तेमी काडलें न्ही म्हाकाय मातशें बरें दिसोंक ना म्हाकाय बरें दिसोंक ना केन्ना आमकांय दुखता अरे हांवें म्हजें काडलें आनी तुका दिलें पूण बाबा न्हू विंगड्यांक न्हेसूंक दिवचें जायते फावटी आमचो पोन्नो रोप आसता पोन्नो तो थिंगा जक्क मारता ना बाबा न्हू कोणा घालता का दी आनी उडयतो आनी सदां पोन्ने दिनाका केन्ना नवें बी दी कित्याक तुजें उदारपण तें तुजी खुशालकाय ती तुजें खुशाल जिवीत तें जायते फावटी एक घडणें हांव सांगता आनको जाय पडटा ती आयकूंक पडटली तुमकां पूण हांगासर ह्या विशयाक लागता म्हूण एक आसा हूंय एका व्हडल्या शॉपान एका व्हडल्या मॉलान एक वस्तुरी भितर सरली बरी सारकी टाक टूक बरी न्हेसोन सारकी भांगार रुपये घालून बरी मेकअप बी करून सारकी आनी ह्या शॉपान भितर सरली फकत त्या शॉपान असलोच लोक भितर सरतालो कसलो व्हडलो म्हणटा तो व्हडलो आं व्हडलो जाल्यार हांव नको भितर सरले आनी तिणें खंय ह्या शॉपवाल्याक विचारलें तुमच्या शॉपार सगळ्या म्हणजे सवाय साडी आसा ती दाखय सवाय साडी आसा ती दाखय आनी तेणें दाखयले सवाय साडी आसा तेची आनी सवाय नाक म्हण लागले खंय आनी ताणें म्हणलें खंय
हिच्या सवाय आमचे येदे व्हडले हितून आनी साडी ना. पूण म्हणलें हूंय शॉपवाल्या म्हणलें हूंय अरे बाबा एका आगे तुका इतली सवाय साडी कित्याक जाय? तूं न्हेसून आहा ती कितल्या हजाराची साडी आनी तुका इतले सवाय आनी हलकी साडी कित्याक जाय? आनी तेन्ना हूंय तिणें सांगलें म्हज्या पुता म्हजो एकटोच पूत म्हज्या पुताचें काजार आहा आनी काजार आहा तें म्हाका डूम ढाम करूंक जाय. लाखांनी करोडांनी पयसो बरो कितें घालूंक जाय ते धुंवर घालूंक जावो हो धुंवर सगळ्या वयर सकयल पावूंक जावो. आयकलें म्हणटरी म्हाका एक आनी तुका इतले सवाय साडी हलकी साडी कित्याक जाय म्हण लागले हूंय आमच्या घरान एकटी सान मारूंक येता कितलीं वर्सां जालीं हे वस्तुरेन त्या पुताकूय जेवयला हावयला आनी आतां तो काजार जाता. ताच्या काजराच्या उडगासा म्हूण ताका हांव एक साडी काडूंक सोदतां. कोणाक साड मारूं येता ती जेवण खाण करता ती. आनी तेणें म्हणलें हूंय इतलीच हलकी साडी ना तूं आनी खंयसर पळय. दुसरे कांय दिसांनी आनी एक बायल आयली मातशें पिंजलोली तितलें बरें न्हेसोंक ना. दुसरी एक बायल आयली आनी कांय दिसांनी त्या शॉपान तिका पयलीं जाल्यार आनी कित्याक आयल्या शॉपान हिचे लागीं पयशे आसतले ह्या शॉपांतल्यो वस्तू घेवंक. आनी तिणें म्हणलें हूंय आरे बाबा एक बरी साडी दाखय बरी म्हारग आहा ती दाखय. आनी तिणें हूंय बरी म्हारग आहा ती दाखयली. आनी शॉपवाल्या हूंय मातशें हें जालें अरे ही बायल न्हेसोन आहा ती ही सारकी थर्ड क्लास साडी पिंजलोली आसतली खंयची रस्त्या वयली वाटे वयली आसतली आनी येदी व्हडली साडी व्हरून कोत्तली कितें आनी इतले पयशे. आनी शॉपवाल्यान हूंय तिका विचारलें आगे ही साडी तुका कित्याक जाय? तूं कांय इतली बरी साडी न्हेसोना ती साडी तुका कित्याक जाय? आनी तिणें हूंय हे सारून मारतली बायलेन हूंय ती बायलेन हूंय ते शॉपवाल्याक सांगलें अरे बाबा म्हज्या पुताचें काजार आसा आनी हांवें हे म्हज्या पुताचें काजार आसा आनी हांवें इतलीं वर्सां आयदनां घासून सारून मारून रूप धुवन हांवें एका मनशागेर काम केलां म्हाका तेचो उपकार कसो ही खुणा कशी ही म्हारग साडी म्हजी मॅडमीक दिवंक जाय. आनी तो तोटाक जालो. एक बायल आयिल्ली ग्रेस बरे पयशे आसली ती कसली साडी सोदताली हलकी सवाय आनी ही वस्तुरी जे लागीं व्हडले पयशे ना झाडू मारता ती बाबडी आनी ती आपल्या मॅडमीक तिचो उपकार राटूंक तिचे सवय मोग दाखोवंक कितें करता बरी म्हारग साडी व्हरता. बाबडनो तुमी चिंतात आनी सांगात म्हाका कोण ग्रेस आनी कोण गरीब? चड पयशांची साडी घेतल्या ती कोण जाली? ग्रेस. आनी थोड्या पयशांची साडी घेतल्या ती कोण जाली? गरीब. बाबडो पयशे आसले म्हूण तूं ग्रेस न्हय. काळीज आनी मन आसल्यार उदार मन आसल्यार तूं ग्रेस आनी एग्रेसकायेची इनाम देव दिता. हालेलुया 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 हालेलुया. हालेलुया. उडकेनाचें फंक्शन आहा जाल्यार कोणें गरीबाक कितें दी गरीबाक दी. आयकलें न्हू मातशें उणें जाल्यार कांय जायना. काल जायत पडटा आतां न्हवरे येतात फादर कितल्या फुलांचे वास दवरूंक जाय? अरे बाबा फुलांचे एक हालता एक दवरल्या कांय जायना रे म्हण तुका. पूण इतले आजराचे वास नाका हिंगा दवरले मागीर इतले आजार खंय पडटात ते भायर पडटा. जाणा तुमी जायत पाट ओल्ड गोवा वेतात म्हजे कडेन थोडे फोटो आहात हांव थिंग वेतालो. इतले ही फुलां ती फुलां काडपाक मनीस दवरचे पडटात आनी ती फुलां सांत फ्रांसीस शावेरा बोली दवरता ती फुलां खंय पडटा जाणा मागीर सगळीं माडाक गायलोलीं आहात. माडाची सगळी राशी भाटान कसल्यो ते पयशे एक 2 रुपया वो 5 रुपया काडून ते धरून पेटेन घातलो जाल्यार ती इगो सांबाळपाक ती नितळ सांबाळपाक कितें तेचो वावर व्हरपाक कितें जावपाचें.
पूण कितें कोत्ता आमी ही फुलां हांगासर इतलीं दवरलीं हजारांनी फुलां दवरलीं आनी ती कुसतात आनी मागीर कितें करूंक जाय भायर उडोवंक जाय फुडें हांव सांगता ती वस्तू सगळ्यांक मानवच्यो नात सगळ्यांक सजमूच्यो नात पूण जें कितें म्हाका दिसता आनी देवाचो आत्मो सांगता तें हांव जायत फावटी लोकांक सांगता हालेलुया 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 बाबूनी न्हू तुवें दुसऱ्याक न्हेसून तूं विंगडो केन्नाच उठचो ना तुवें दुसऱ्याक न्हेसयलो आनी तूं विंगडो केन्नाच केन्नाच उडचना व्हडल्यान आयकूं येना उडचना केन्नाच विंगडो उडचना बाबू न्हू पवित्र सभेन एक अशी एका भाग्यवंताची गजाल आसा एका भाग्यवंताची खबर आसा ह्या भाग्यवंताचें नांव सेंट मार्टीन सेंट मार्तीन आहा कोण आमचे मदें आहा मार्टीन म्हूण कोण ना कुरपाडे कोण ना मार्टीन म्हूण आहा ओके एक आसा कितें जालें हो मार्टीन मार्टीन सोल्जर कितें सोल्जर सोल्जर आनी सोल्जरा कडेन तेंकडे ते आदले सोल्जर पळय न्हू तांकां सारकें आख्खें ड्रेस सेम टक टाक करून वचपाचें मिलिटरी कशें वयता ते भशेन आनी हो सोल्जर आसतना तेन्ना क्रिस्तांव न्हय तो हो सोल्जर आसतना असो हूंय वेतालो वेता आसतना दीस सारके थंडेचे आसले पयर तुमकां हांवें खबर सांगली थंडेची कोणाची खबर सांगली साधू सुंदर सिंग सुंदर सिंगाची खबर सांगली तशी ह्या थंडेन वेता आसतना तेजो पळय कोट आसलो तेज्यान तेका प्रोटेक्शन आसलें म्हणून जालें कितें तो वेता आसतना हूंय तेका वाटेर एक मनीस मेळ्ळो ही थंडी इतली चड जाली तो सारको कडा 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 कसो हालतालो आनी मार्टिनाक भोंगोन दिसलें कोणाच्या त्या वाटसुऱ्या मनशाचें तो विंगडो आसलो आनी तो सारको मोडाची तोडेर कितें थंडी आसा जाणा तुमी गरमी पूण मातशें बरी पूण थंडी एक फावट जाली जाल्यार थंडीन लोक सारको थिंगा थंड जाता आनी मोत्ता आनी तो मरोत म्हूण हेजी भिरांत आयली पूण मार्टिना लागीं ताका दिवंक कांयच नासलें ते कोण फकत तेणें हांगा घातलो कडेन आहा तितलेंच सोज म्हणल्यार तुमी तेणें हांगा घातलां तेच्या भायर हांगा तेका दिवपाक आनीक कांयच ना तेन्ना मार्टीन कितें करता जाणा मार्टीन आपलो कोट काडटा आनी कोटाचे 2 कुडके कोत्ता समजलें न्हू 2 कुडके कोत्ता आनी एक कुडको त्या मनशाच्या आंगार घालता आनी एक कुडको आपूण घालतात बरो कोट तो सोल्जराचो बेश्टो कोट न्हय म्हारग बरे पयशांचो हो तो कुडको ताचेर घालता आनी हो कुडको आपूण घालता आनी मार्टीन वेता घरा पावले उपरांत हें सकाळीं घडलें दुसरे ते राती कडेन मार्टिनाक सपन पडलें आनी मार्टीन सपनान मेलो मार्टीन सपनान मेलो आनी मार्टीन सपनान मेलो आनी सपनान ताका ताची झोटी जाता कोणाची मार्टीन आमी एक सांग मोत्तेल्या मागीर आमची मेल्या उपरांत आमची कितें जातली जोट्टी जाता आनी जोट्टी जाता तेन्ना तुवें कितें बरें केलां कितें वायट केलां कोणाक गाडी चल्ल्या कोणाक नांव पिड्यार केलां कोणाक हें सगळें आमी उडय वाचलां तें मॅथ्यू चॅप्टर 25 थिंगा आमकां मेळ्ळां तें निमाणी जोट्टी वर्स 28 सान सुरू जाता तें म्हणटरी ही जोट्टी जाता आसतना ताणें बरें वायट केलां रोखडाच कोण जेजू येता कोण येता जेजू येता आनी वोदूच कोट न्हेसून येता कितें न्हेसून येता वोदूच कोट फूल न्हू आनी जेजू सांगता जोट्टी कोत्तेल्याक मार्टिनाक स्वर्गार घेयात कित्याक हो वोत पळ कोट घालून आहा तो कोणाक गेलो मार्टिना गेलो हांव वोत पळ कोट न्हेसून आहा तो कोणाक गेलो सकाळीं मार्टिनान कोणाक दिल्लो जेजूक दिल्लो ते वाटसुऱ्याक दिल्लो तो मोता तेका आनी जेजू तेका सांगता हो वोद कोट न्हेसून पळय आहा
तो माटिना गेलो माटिना कितें करात स्वर्गार घेयात हालेलुया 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 देखून भावन भयणो दुसऱ्याक न्हेसयता आसतना तूं वेगळो केन्ना उठचो ना दुसऱ्याक जेवयता आसतना तूं भिकेन केन्नाच मरचो ना ती सापेताची बायल गेल्या आयताराक आमी तेची खबर आयकुल्या विधवाती थिंगा 3 वर्सां पावस नासलो इस्रायलान आनी ओयलीच्या प्रवादी पावता थंयसर ओयलीच्या प्रवादी पावता आनी सांगता म्हाका इल्लें उदक दी 3 वर्सां जालें उदक ना जाल्यार उदक आनी खंयचें आनी मागीर तें उदक हाडूंक वेता हांव नको कशें उदक उरलोलें तें मागीर तो वेता आसतना तिका सांगता म्हाका इल्लें जेवंक एक कुंडो हाड भाकरी हाड आनी ती सांगता आरे बाबा 3 वर्सां जालीं हिंगा उरोव ना जेवण ना भात पिकोना कांयच मेळना आमी मोत्ता लोक आनी ती बायल ताका सांगता आपणा लागीं म्हणटा कांय ना दोणा इतलेंच कितें आहा मुठभर पीठ आसा मुठभर ताचे फक्त कितल्यो भाकरी जातल्यो 2 हांव आनी म्हजो पूत ही भाकरी खातली आनी फाल्यांतान आमचे कसले दीस मेजपाचे मोन्नाचे दीस मेजपाचे आनी ही खबर सांगता आसतना तो प्रवादी तिका सांगता तूं म्हणटा पयली भाकरी कोर आनी म्हाका दी आनी तूं म्हाका भाकरी करून दिशी जाल्यार तुजे दोळान केन्नाच पीठ उणें जावचें ना आनी तुजे बाटलेन केन्ना तेल काबार जावचें ना आनी तशेंच जाता पोतून पावस पडून पोतून ओरो गोटो किल्लो पर्यंत चे दोळान पीठ उणें जायना आनी बाटलेन तेल आसलें तें काबार जायना देवाक दितलें सगळें देव केन्ना तांच्या रिणान रावना हालेलुया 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 हे वेळार देवा लागीं मागुया देवा तूं केदें व्हरतो तुजें उदारपण आमची सगळीं केदें व्हरती तुझे मोगालपण जिवावून व्हरती तुझे मोगालपण जिवावून व्हरती वोटान करस्तुती बाकांटां भोगती तुझेच मोगालपण जिवावून व्हरती तुझे मोगालपण जिवावून व्हरती जिवावून व्हरती तुझे मोगालपण जिवावून व्हरती जिवावून व्हरती वोटान कोर वाखणटी वोकान कोर स्तुती
वाकंटां भोगतीं वाकंटां भोगतीं तुझें मोगाळपण तुझें मोगाळपण जिवावन व्हरतें जिवावन व्हरतें हात वयर उबारता तुझ्या व्हरतें नांवान हात वयर उबारता तुझ्या व्हरतें नांवान आनी वेळार हे म्हजे हात सुदूळ कर हे म्हजें मन उदार कर हे म्हजी काळी सगळ्या सवें तुजी सारकी जावन म्हाका बळ आनी शक्ती दी हात बारुया हात वयर उबारता तुझ्या नांवान तुझ्या नांवान हात वयर उबारता हात वयर उबारता तुझ्याच नांवान तुझ्याच नांवान वोटान कर स्तुती वोटान कर स्तुती वाकंटां भोगतीं वाकंटां भोगतीं तुझेंच मोगाळपण तुझेंच मोगाळपण जिवावन व्हरतें जिवावन व्हरतें हात वयर उबारता हात वयर उबारता तुझ्या नांवान तुझ्या नांवान हात वयर उबारता हात वयर उबारता तुझ्याच नांवान तुझ्याच नांवान वोटान कर स्तुती वोटान कर स्तुती वाकंटां भोगतीं वाकंटां भोगतीं तुझेंच मोगाळपण तुझेंच मोगाळपण जिवावन व्हरतें जिवावन व्हरतें हे वेळार मागुया कितें भशेन बुकेक सांपडलेल्या आमच्या देशांत आमच्या वाड्यांनी आमची फिरगोशीन जावं जाय जाणा वावर करूंक सोदिनात देखून बुकेक सांपडल्यात तांचे खातीर मागूया फुडें थोड्यांक वावर ना देखून बुकेक सांपडल्या थोड्यांक वावर आसा पूण वावर करूंक सोदिनात तांचेय खातीर मागूया तानेक सांपडल्या खातीर तानेक सांपडल्या खातीर जावं वेगळ्या आसुल्ल्यां खातीर हे भाव भयणांक जेजूक समर्पण करूया आमचे देश कारबार चलयतलेनी आपले पोरजी निगा घेवंक सांबाळया हे भशेन जायत जाणांक जाय ते दिल्ले आसा ते पिड्यार करतात नाका थिंगा हजारांनी पयशे लाखांनी पयशे इदवास करतल्यांक देवा हें तुजें देणें तें वगडांक सोऱ्याक एका ताका वगडांक दुनिया म्हाका निर्मी नाका हें कोणाक तरी बऱ्या वावराक धाडूंक बऱ्या कोणाक तरी दिवंक उदार मन आमकां दी हें उदार मन सगळ्या मनशांक फाव कर म्हूण कसल्या भाव भयणां खातीर पिडेस्तां खातीर बारान चेपलेल्या खातीर तरणाट्यां खातीर भुरग्यां खातीर क्रेज मनीस गरिबाचें रगत पिवन जेवंक सोदतात अशे मनशांक हे वेळार आमचे हात उबारून देवाक उबारुया हात वयर उबारता तुझ्या नांवान तुझ्या नांवान हात वयर उबारता हात वयर उबारता तुझ्याच नांवान तुझ्याच नांवान वोटान कर स्तुती वोटान कर स्तुती वाकंटां भोगतीं वाकंटां भोगतीं तुझेंच मोगाळपण तुझेंच मोगाळपण जिवावन व्हरतें जिवावन व्हरतें हात वयर उबारता हात वयर उबारता तुझ्या नांवान तुझ्या नांवान हात वयर उबारता हात वयर उबारता तुझ्याच नांवान तुझ्याच नांवान वोटान कर स्तुती वोटान कर स्तुती
मोदी वाकंटा बोगतीन वाकंटा बोगतीन तुझेच मोगाळपण तुझेच मोगाळपण जिवावून वरते जिवावून वरते हे देवाक सगळो संसार सगळ्यो आमच्यो गरजो आमची बऱ्यो मागणी करतल्या भावान भयणांक आनी जांकां आमच्या मागण्याची गरज त्या भाव भयणांक जेजूक समर्पण करुया आनी एकाच ताड्यान जेजून शिकयल्या मागण्यांतल्यान ताका आमचें अर्पण करूं म्हणया आमचे बापा सुर्गीच्या तुझें नांव पवित्र जावं तुझें राय आमकां येवं तुजी कळशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपट्टो आयज आमकां दी आनी आमी आमची गोल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां मोगोस आनी आमकां ताळणेक पडून दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार आमेन